श्रमधाम कॉन्सेप्ट तुमचो आम्ही काणकोण आयकल्ले. काणकोणसान तुम्ही मांद्रे पावले, त्या बॉर्डरीक पावले, ह्या बॉर्डरीक आयज तुवें एकठांय सगळ्यांक केला. कितें एक्झॅक्टली? नाही, श्रमधाम कन्सेप्ट हो आम्ही काणकोणाच्यान गांवचें गांवपण मनीसपण प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताकद आशिल्ली होच मुद्दो घेवन वताले. आनी जसो काणकोणांतल्यान सुरवात जालो, केप्याक पावलो, सांग्यार पावलो, पेवळांक पावलो, आनी त्यामुळे खुबशे आमचे वेलविशर आशिल्ले तांकां दिसलें ह्या कन्सेप्टाक आमी जोडले वचपाक जाय, वा कितें आसा तें समजून घेवपाचें. आनी त्यामुळे बरेच फाटले सादारणचे 5-6 महिने की पेडणे पासून की बाकीचे गोंयभर बिचोली किंवा गोंयभरांतले म्हणजे ज्या वेळाचेर आमी बिरसा मुंडा यात्रा काडली त्या वेळाचेर खूब कार्यकर्ते आमकां आमच्या कॉन्ट्रॅक्टांक आयले आनी ताणें लक्षांत घालें की हो कन्सेप्ट आमी समजून घेवया. आनी त्या कन्सेप्टा अंतर्गत जे आसा की आमी कार्यकर्ते जावचे, आमी स्वयंसेवक जावचे, श्रमधाम वॉरियर जावचे, ही तांची भावना आशिल्ली. आनी आमी काम करतात अशें तांचें हें आशिल्लो. त्यामुळे आज आमी अशेंच म्हणजे प्लॅन करपा खातीर म्हणजे कोण कोण करपाक तयार आसा, कोण कोण हांगा जोडले वचपाक जाय, अशें तरेचे आज 100 कार्यकर्ते पेडणे पासून काणकोण पर्यंतचे कार्यकर्ते आसात आज आमी मेळिले. आनी फुडल्या आमी एक टार्गेट घेतलो आसा आनी 50 घरां आमकां जून पर्यंत कंप्लीट करपाची. पूण तूं गोंय एकठांय करपाक भायर सरला? हांव गोंय एकठांय न्ही, हांवें गरिबी पळयला आनी आनी म्हजे गांवचें गांवपण मनीसपण हे जागोवपाच्या दृश्टिकोनाच्यान प्रयत्न करता. आनी आजूय म्हणजे गोंय स्वतंत्रान 50-60 वर्सां जावन सुद्दां आसनी आजूय जर एखादो मनीस निराश हाताक आसलो जर जायत जाल्यार ताजी जबाबदारी कोणे तरी आमी घेवपाक जाय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब अशे लोक भावना संवेदना आशिल्ले लोक आसा आनी तांकां फक्त एकठांय काडून बाबा आमी बरोबर या रे आनी करुया अशें उलो मारपा खातीर आमी काम करता. फॉर्मा मांद्रे MLA जो आतां तुमच्या वांगडा सोपटे बाब आशिल्लो ताणें म्हटलें की आफ्टर पारीकर जो कोण आसत जाल्यार मान्न म्हणटा तो तुका. हाऊ डू यू सी दॅट? जो एक आमदार म्हणटा पळय. हांव आमचे लिडर मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या नेतृत्वा खाला म्हणजे ताणेच म्हाका किंवा तो आसतलो, पार्सेकर सर आसतलो, आमचे सतीश जोण आसतले, ह्या सगळ्या लोकांनी की म्हजे सारको एक सामान्य कार्यकर्तो राजकीय क्षेत्रांत काडलो. आनी हांव 2002 पासून हांवें 2017 पर्यंत आसा न्ही म्हणजे ताच्या कॅबिनेटांत काम करपाची संदी मेळ्ळी, ताजे बरोबर विरोधी पक्षांत काम करपाची संदी मेळ्ळी आनी अनेक सामाजीक उपक्रम म्हणजे आज बलराम शिक्षण संस्था आसतली, लोकोत्सव हे कन्सेप्ट आसतले आनी हे सगळे कन्सेप्ट ताज्या गायडन्सा खाला जेन्ना हांवें विचार म्हजे आसले त्या विचाराक बळकटी ताणें दिली गेली. आनी त्यामुळे एक आमचो मनोहरभाई म्हणटा तो एक वैचारीक एक आधारस्तंभ आनी ताणें आमकां एक बाळकडू दिलें आनी म्हणून आज हांव होच विशय आसा तो फुडें व्हरपाक म्हाका शक्य जालें. पूण 2 वर्सां इलेक्शनाक आसा, सगळें एकठांय करपाचें आनी कितें वेगळें कारण पॉलिटिक्स आहा तुजें? कांय ना. हांव आतां पर्यंत जें आसा न्ही म्हजें संपूर्ण आयुश्य आसा न्ही हांवें गरिबी कितें पळयल्लें आसा, हांवें सगळें म्हजें गांवचें गांवपण मनीसपण आसा न्ही तें जगोवपाचो प्रयत्न आसा. तें जें आशिल्लेंच तें परत एस्टाब्लीश करपाचो प्रयत्न. बाकी तातूंतल्यान राजकारण कांयच ना. राजकारण करपाक हांव म्हजें काणकोणांत करता आशिल्लें. म्हणटा तूं काणकोणसान भायर येयला तेच सांगता तुका. गरीब मनीस आसा न्ही, गरीब आज म्हजे काणकोणांत जी हांव जितली घरां बांदली आसा न्ही ती घरां जर पळयली आसत जर जायत न्ही तो कोणाक मत मारतालो तें सुद्दां म्हाका खबर ना, म्हणजे ताकाच बावडा खबर नासतलें अशा लोकांक. आनी तो म्हज्या मतदारसंघात आसप म्हणजे ताका जबाबदार हांव आसा. आनी जर म्हज्या गोंयांत जर अशे आमचे वेलविशर आसा आनी जर अशा प्रकारची स्थिती आसत जायत न्ही ती स्थिती ती नीट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ती सुदारपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न आमी सगळ्यांनी करपाक जाय. म्हणून हे सगळ्या पण काणकोण सजमंग जाता उरलेले कडेन 39 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमदार ना. म्हजे कडेन त्या आमदारांक तुज्या भाशेन कित्याक चिंतप येना? काणकोण पासून म्हजे वेलविशर आसा. तुम्ही बरें करता ते बरें, पूण तुज्या भाशेन दुसऱ्या आमदारांक कित्याक चिंतप येना? हांव कांय उलयना. हांव फक्त म्हजे परतून उलयता आनी म्हजे बरी म्हाका वेलविशर आसा तांचे भरोशाचेर हें सगळें आमी करता.